बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समो आणि पवित्रात्म्याचं एकवट तुमचे सव्वे असू. तुमचे सव्वे असू. मुझ्या बाबा बहिणीनो, या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगता, हांव पदकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणी म्हज्यो सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकुळत कर, सोम्या काकुळत कर, ख्रिस्ता काकुळत कर, ख्रिस्ता काकुळत कर, सोम्या काकुळत कर, सोम्या काकुळत कर. प्रार्थुया. बाळोक जेजून वतल्या सर कृपे आशीर्वादां खातीर अर्गामीस दिल्ले आसा. रेहा लोपीस सांतांतोनींगच्या मानाक अर्गामीस दिले आसा. मेरी लिमा तशेंच आज प्लेसिटा ताचो जल्माचो दीस आचरण करता. तोच बाळूक जेजू ह्या इराद्यांचेर आनी प्लेसिटाचेर ताच्या कुटुंबाचेर जाय आसली सर कुरपा पावो वतून दी म्हूण आमी ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी मागया. तशेंच फादर फ्रांसीस मिरांदा, फादर कालिस्त मिरांदाची आवय देवादीन जाल्ली आसा, तिच्या आत्म्या पासत ह्या मिसा वेळार आमी मागया. देव तिका शासनाचें जिवीत फावो करूं दी आनी तिच्या कुटुंबांक बुजवण फावो करूं दी म्हूण ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सडवण केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितान ताची गोडसाण चाकून दादूसी जावं आनी सरगार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती झडून आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या आसुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरोमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. वस आनी हो संदेश जेरुजलमांक आयको सरगट प्रगट कर. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या तरणाटपणांच्या मैपासांचो म्हाका उगडास आसा. अरण्यांत बी ओंपूंक नातलेले भुंयंत तुवें मुजे पाटल्यान येवन एके होकले परी म्हजो कसो मोग केलोय म्हूण म्हाका उगडास आसा. इज्रायल पर्जा सर्वेस्पराक एक पवित्र पर्जा जावन आसली. ताच्या पिकाचें प्रथम फळ ती जाणें तें केलें ती गुन्यांवकार जाली. उलयता तो सर्वेस्पर,
पिकार देशान ताची फळा खावं आनी ताची संपत्ती भोगूं हांवें तुमकां हाडली, पूण तुमी भितर सरतच म्हजो देश तुमी बेस्टायलो आनी म्हजें दायज कंटाळ्याचें करून सोडलें। सर्वेस पर खंय आसा अशें याजकांनी विचारलें ना, धर्मशास्त्र राखता तें म्हाका वळखलें ना। गवळी म्हजेर उपराटले, प्रवादी बालदेवाच्या नांवान प्रवाद करूंक लागले आनी व्यर्थ मुर्ती फाटल्यान गेले। हें पळयव तूं मळबा आजाप आजा जीण मारलेले जावन थरथर उलयता तो सर्वेस्पर। म्हजे परजेन दोन वायटां केलीं, ताणें म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो, ताणें आपणा पासत बांयो काडल्यो, उदक धरूंक उपकारनान त्या फुटक्यो बांयो। देवाचे उतर। देवाचे उतर। श्लोक तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर, तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर, तुजे बोळेपण सर्वेस्परा मळबा इतले उंच, तुज्या इस्वासीपण कुपा पर्यान पावता, उंच उन्नत पर्वता सारकें तुजे नितिवंतपण, सागोरा परे गुंड तुजे नाय नेर्त। श्लोक तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर, कितलो अमोलीक देवा मोग तुजो, देखूनच मनीस तुज्या पंकाट्याच्या सावळेकाल आसरो सोदतात, तुज्या घराच्या सबंपणान तीं दादुशी जातात, तुज्या गोडसाणेचे जरीचें उदक तूं तांकां पियोंक दिताय। श्लोक तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर, तुजे थंय आसा जिविताची जर, आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखतां। तुका वळखतल्या तुजो मोग सदां दाखय, बरे मनशांच्यांक तुजी नायनीत निरंतर लाभय। श्लोक तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर। उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया। सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या दनिया, कित्याक सर्गींच्या राजाचें गूट लानांक तुवें उगडलाय। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सोबे आसूं। मातिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले, तूं तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूढ समजूंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना। जांचे लागीं आसा तांकां भरून अमतसर दितले, आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलें सयत काड व्हरतले। देखून हांव तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना। अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद, तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूचें ना, दोळे सोण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण ह्या परजेचें काळीज धाड्डें जालां। तांचे कान जालां दाट आनी दोळ्याक पडला दांपण, ना तर तांच्या दोळ्याक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें,
तांच्या मतीक समजतें अशें मुझे थंय ते फाटी परतते आनी हांव तांकां गूण करतो। पूण भागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे, आयकूंक सकत आसले तुमचे कान। सतूच हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भागेवन तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना। आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना। जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान। वकनी तुका क्रिस्ता। क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीन जिवितांत तुका पुरासाण जाला, जिवितांत तूं थकला, जिवितच नाका म्हळ्यार बरी तुका जाला। हे समस्ये, हे राटावळ, एका वयर एका वयर अनेक कश्ट, हे केदळां अखेर जातले, ही पिडा केदळां अखेर जातली, ह्या कारणा खातीर तूं राखून आसाय। ह्या बरवशान आमी जियोन आसा। आयच्या किर्तनांत आमी सांगले आसा, तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची जर, देवा थंय आसा ही जर। आज आमकां आपणें दिल्लें आसा देवा थंय आसा जर, देवा थंय वयचे खातीर। मोगाचे न्हू, आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें आसा जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें, ह्या परजे बसेन, इज्रायल परजे बसेन जायते पटी आमचें जिवीत जावन आसा त्या रायांनी, त्या प्रवाद्यांनी, मालगड्यांनी, मुखेल्यांनी, लोकांची सेवा करच्याक आयिल्ले ते गोवळी जावन आसले। आनी ही परजा सगळ्यान एकेतें केल्लें आसा, ही जिविताची झर ताणें सांडली आसा। जिविताच्या झरी तावन ते पयस गेल्ले आसात, देवा तावन ते पयस गेल्ले आसात। आनी देव तांकां आज उगडास करून दिता, तुज्या तरणाटपणाचो मैपास असो म्हाका उगडास आसा, तुज्या तरणाटपणाचो मैपास असो उगडास म्हाका आसा। अरण्यांत, मरुभुमींत म्हजो ताळो आयकून तूं आयिल्लें, म्हजो फाटलाव तुवें केलो, कित्या खातीर तूं गुलामांत आसलें, कश्टांत आसलें, तुजो ताळो हांवें आयकल्लो। तुका ह्या परिस्थितींतल्यान हांवें तुका भायर हाडलें। मोगाचे न्हू, हें आमकां कितें दाखोवन दिता, तरणाटपणाचो मैपास असो म्हाका उगडास आसा, देव सांगून आसा। आमी खंयचेंय काम सुरू करता आसतना, खंयचोय धंदो सुरू करता आसतना, कितेंय नवें सांबाळटा आसतना, पयलें खंयचेंय काम आमी आराम करता आसतना जायती उर्बा रावता, जायते आमी प्रयत्न करता, मिनत घालता, हूम गळयता बरें जावचे खातीर, फला बरी जावचे खातीर जायते आमी करता। पूण दीस वेता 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 हें जिवीत रुटीन जाता, सर्कल जाता, पुरासण भोगता, थकता आमी जायते पटी, कितेंय बदलाव नाका आमच्या जिवितान। त्या खातीर देव तांकां सांगून आसा, सुरवेर तूं अरण्यांत येयलें, मरुभुमींत येयलें, हांव तुमच्या संगात आसल्लो, आतंबांत जियेत आसलो, देव सांगून आसा। पूण आतां तुमी कितें केलें आसा, म्हजे आतां तुमी पयस केलें आसात, हांवें तुमकां कितें कितें केलें आसा, जायते तुमच्या जिवितान अचर्यां केलीं आसात, अद्भुतां केल्लीं आसा, तांबडो दर्यो उक्तो केल्लो आसा, जायतीं अद्भुतां केल्लीं आसा। आनी ताची संपत बघूंक हांवें तुमकां एक फळा बरीत गांवांत हाडलें, पूण तुमी कितें केलें, म्हजो द्वेष तुमी भश्ट केलो, कांटाळ्याचे मनीस तुमी जाले। इज्रायल परजा, हे राय प्रवादरी, तुमी बाल नांवाचेर प्रवाद केले, बाल नांवा विशयांत उलयलें, हांव जावन असलो खरो देव म्हाका तुमी सांडले आसा, ह्या फटकिरा देवा फाटल्यान गेले आसा, बाल देवा फाटल्यान तुमी गेले आसात, मुर्ती फाटल्यान तुमी गेल्ली आसात। आनी देव आज परत तांकां आपोवन आसा, कित्याक तुमच्या जिवितांत जीट मारली आसा, तुमकां थरथर आयलो आसा, तुमी अस्कत जाले आसात, देव तांकां फाटी येवच्या आपणें दिवन आसा।
आनी शुभवर्तमान आमकां सर्गींच्या राजा विशयांत उलोवन आसा. सर्गींचें राज, सर्गींच्या राजाचें गूढ समजूंक तुमकां फावो जालो आसा. जेजूचे शिश्य येवन सांगता, कित्या खातीर तूं ओपारींनी उलयलो? आनी जेजू ख्रिस्त सांगता, तांकां जाप दिन म्हणटा, तांकां फावो जावंक ना. ओपाऱ्यांनी कित्याक उलयता? ताणें जाप दिलें कित्याक? म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचें गूढ समजूंक तुमकां फावो जाला आनी तांकां फावो जावंक ना. आनी कसले जावन आसा ते सर्गींच्या राजाचे गूढ? देवाचें उतर, देवाच्या उतराचें बळ, सकत अधिकार, हें जावन आसा सर्गींच्या राजाचें गूढ. कश्टांचें मिस्तीर हें जावन आसात, हें तुमकां उगडलें आसात, लानाक उगडलें आसात, अपोस्तलांक उगडलें आसात. तांकां कान आसात पूण तांकां आयकना, तांकां समजना, मुजे तावन ते पयस आसात. अपोस्तल जेजू सांगात आसले, जेजू क्रिस्ताची शिकवण ताणें आयकल्ली आसा, जेजू क्रिस्ताचें कामां तांच्या जिवितांत ताणें अनुभव केले आसा, जेजू क्रिस्ता विशयान ताणें उलयले आसात, जेजू क्रिस्ताचें आचर्यां, जेजू क्रिस्ताच्या उतराचो बळ तांच्या जिवितांत ताणें अनुभव केलो आसा, तांकां समजलें आसा. ल्हान ते जेवन आसात. पवित्र पुस्तकांत ल्हान म्हळ्यार ते अपोस्तल. ह्या सर्गींच्या राजाचे गूट आमकां पाटलावदारांक उगडले आसात. तुमी परत्यान परत्यान कांतले तुमकां समजूचें ना, दोळ्यासोन पळयतले तरी तुमकां दिसचें ना, कारण ह्या परजेचें काळीज धाड्डें जालें आसा, ह्या परजेचें काळीज चंचल जालें आसा. ते जावन आसात हुशार मनीस, सगळे खबर आसलेले मनीस, फारीजेव शास्त्री सगळे खबर आसलेले. ह्या सर्गींचे राज तांच्या तावन पयस आसा. कित्याक? तांच्या दोळ्यांनी ताणें आश्चर्यां पळयलेलीं आनी ताणें कितें म्हळें? ताका बेलजुबेल लागला, हो देवचाराच्या त्या सातेकाल तो करता. जेजू क्रिस्ताची शिकवण ताणें मानून घेवंक ना. हे देवाचें उतर जेजू क्रिस्तांच्या संगात आसल्लो. खाली तो सुतारीचो पूत, तो मरियेचो पूत, देवाचें देवपण दैवीकपण ते मानून घेवंक सोकूंक ना. मनशापण मनीस जावन आसा, खाली देव न्हय, देवनिंदा उलयता. देवाचें दैवीकपण ते वळखूंक समजूंक ना. जेजू ख्रिस्त तांच्या संगात आसलो, इमानवेल पळोवंक ना. त्या खातीर हांगा सांगले आसा, तांकां आयकना, समजना ते मिस्तीर. तांचें काळीज धाड्डें जालें आसा, धारूण जालें आसा. मुंदरून जेजू ख्रिस्त सांगून आसा, तांच्या कान धाड केले आसात, दोळ्याक पडला धांपण, दोळ्यांक दिसचें ना. मोगाच्या न्हू, आमी जायते पटी आमी देवाची कामां बाळूक जेजून आमच्या जिवितांत, आज बाळूक जेजूक मान करूंक नवें नाका आमी आयले आसा, जायते पटी बाळूक जेजूची कामां आमच्या जिवितांत मानून घेवंक शकुना आमी, हाचे तावन पयस आसा. जायते पटी आमी कुरडे जाले आसा, आमी थोंडे जाले आसा, देवाच्या वाटेर चलूंक आमकां जायना, आमी आमचीच खुशी करून आसा. इज्रायल परजे भशेन आमकां जाय जाले बरी आमी जिवीत चलून आसा. आमचें काळीज धारूण जालें आसा. मिसाक आयले तेन्ना आमी बरी रावता, भायर गेले तेन्ना एकामेकाचो मोग करूंक जायना. सुरबेर ती उर्बा रावता, सुरबेर काजार जाता आसतना ही उर्बा रावता, एकामेकाक समजून घेतात. हो मोग बळादीक जावन आसा सुरवेर, एकामेकाक वांटून घेता. हो जावन आसा मोग, कसलो मोग? इज्रायल परजे थंय हो एका तरचो आयस्क्रीम मोग. आयस्क्रीम कितें जाता? करगाता बेगीन बेगीन, त्या खातीर आमी बेगी बेगीन खावंक जाय. आमी बेगी बेगीन खाता आनी मोग काबार करता. मागीर एकलेचें तोंड उत्तरेक आनी एकलेचें तोंड दक्षिणेक, घुसपागुंदोळ जिवितांत, काजराच्या जिवितांत एकामेकाक समजना, एकामेकाक रागान मोसरान शियेता. त्या खातीर हांगा आपूण आसा, मुजेर तुमी तिंकून रावा, मुजेर तुमी विस्वास दवरा. पूण भागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे, आयकूंक सकत आसले तुमचे कान. जायते प्रवादी हें पळोवंक आशिल्ले, भाग्यवंत मनीस पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळूंक ना. पूण तुमकां पळोवंक मेळ्ळें आसा. तोच जेजू ख्रिस्त मोगाचो गुर्त जावन आसा, आमच्या काळजांत येता, आमचे थंय बिडार करूंक येता, आमच्या हातांनी येता, आमचे थंय तो रावंक येता. भागी ते दोळे, हो मिस्तेर तुमकां उगडलो आसा, तुमी पळयले आसा, तुमच्या जिवितांत अनुभव केले आसा. जेजू ख्रिस्त तुमच्या सांगाता आसा. भागी ते दोळे. अब्राहमान मुजो दीस देखलो आनी तो संतोशलो. जेजू ख्रिस्त म्हणटा अब्राम केन्ना आसलो? अब्राहमान मुजो दीस देखलो आनी तो संतोशलो. आनी कसलो दीस जावन आसा तो मोगाच्या भावीन? ह्या बंजर गर्भातावन, सुकल्या गर्भातावन जीव भावीचें जिवीत पळयलें. आज ह्या सुकल्या भुंयतावन आमच्या जिवितांतावन जेजू ख्रिस्त जिवीत हाडूंक आशिता.
गुलामपणांतान आमचें गुलामपण नाश जाल्लें जेजू क्रिस्ताचें येता, आमकां स्वतंत्र दिवंक तो येता, आमकां बचावी तो दिवंक येता, आमचें जिवीत फळा बरी तो करूंक येता। त्या खातीर जर्मिया प्रवादी आमकां सांगता ह्या परजेचीं दोन वायट कामां केलीं तेणी, दोन परजेन म्हजे परजेन दोन वायट कामां केलीं। पयलें जावन ताणें म्हाका सांडलें, म्हज्या तावन तीं पयस गेलीं, आनी ताणें म्हाका जिव्या उदकाचे जरीक सांडलो, ही जिविताची जर ताणें सांडली। आनी कितें केलें ताणें, ताणें आपल्या पासत बांयंक खणलो, उदक धरूंक उपकारना तो खोटको बांयो, पोंवच्यो बांयो। जोर पावस पडटा आसतना खंय होल आसल्यार कितें जाता, पोंवता। त्या परी जिवीत आमचें पोंवून आसा। कित्या खातीर पोंवून आसा, आमी मान गौरवा खातीर आशेता, आमच्या हुद्द्या खातीर आमी जियेता, एकामेकाची सेवा करूंक जायना, आमी स्वार्था खातीर जियेता, पयशां खातीर आमी जियेता। त्या खातीर आमचें जिवीत पोंवून आसा, आमच्या जिवितांत कसली शांती समाधान ना। तर मोगाच्या भाव भयण, तीच जिविताची जर हांगा आलतरी येता, हो जावन आसा जिविताचो रूप। हाचें तान जिवीत काडच्याक, म्हजे सरचें या, तुमी तानेंचें नान, तुमी बुकेंचें नान। तर मोगाच्या भाव भयण, आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ता थंय, कित्याक ताचें ताचो ताणें आमचो इतलो मोग केलो आसा की ताचें काळीजच ताणें पिंजलें आसा। थंय तान वाडलो जरी, थंय तान वाडलो जरी, तर ह्या जिविताच्या जरी थंय तेंकून रचच्याक जाय आसली कृपा ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी माग्या, आमेन। म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। जेजूच्या आनी आमच्या मोगळा बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां। तर ताच्या नांवान आमी भेटयता तीं देणी, दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता। त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजा उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय। ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात। तांचे सांगात तांचे सांगाते आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता। पवित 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 दळबारांचो सरेस्वर तो,
स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान ओम स्वर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता तुका जय ओम स्वर्गी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या असुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जमाण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपली आशिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडास साक करात भावार तसो गोट पर गटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्याने तलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिवितासो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पितां तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजतां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वराक्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळते दराम आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरी देवाचे माई संगाती भाग्यवंत जुजे बोनीस कळपती भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर साश्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकोणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका साश्णांच्या सश्णा आमच्या सडवंडराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी संसारांत जाव आमचो पडदो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळल्यान पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकेसणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सश्णाच्या सश्णांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात
शांति दे। ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती या शेळीच्या जवणाक पहिल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटले। तुका सोमिया सगल्या मोजा काळजा मन मोजे उपकार तुजो बावण बल्ला वडा आनंदा हर गांधीता तुका सोमिया सगल्या मोजा काळजा। प्रार्थया प्रीतिवंत बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें। ह्या तुज्या मोगाचे येवजणे पासून हो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता। जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उचारूंक सरकार तुका साश्णांक वाकणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता। त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन। बाळका जेजूचे नांवेन सर मनशा संगाता रावचो आपलो संतोश म्हणटा जेजू। मनशाचो इश्ट जावन तो जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावतलो पिडा गूण करून जेजू वयज म्हणलें नांव ताका फावो जालें। नणार्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो आतां ताच्या बाळशेपणाच्या रुपण्यांत थावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता। जेजू बाळूक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वासितां। प्रार्थया हे भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उकळ्ळलो आसता भर तूं आमकां बेसांवांनी आनी तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सक्टांक दयेन आयक। सुम्यान शिकयलें प्रार्थन सगळीं सांगता आमचे बापा तुजे राज आमकां ये तुजे खुशी सरयता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपोट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळल्यान पडूंक दिवं नाका पूण वेळांतले आमकां निवार आनी देवाचो पूत मनीस चलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ दे खुशीचें जेसो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल जेजू बाळकाक मागणे ये आजोपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल तुजे भिरमतेन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमच्या मागण्या वरवीं मोवाळूं दी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निराशपण तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्र स्पिरिता सांगता तुका वर्णुच्याक आमी सदां सर्वता आमेन। बाळूक जेजूक नवेनाची मागणी ये जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळतलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें
तुझा भोव भाग्यवंत माये मोरेच्या मजतीन पातयेन आमी बुडयता सोदता आनी मागता तो आमकां मेळशें कर। मागीर आमी हें देव मंदीर उबारच्याक जायत्या लोकांनी कुमो केले आसा। आमच्या गोळी बापा पासून आदल्या विगार बापा पासून आतांच्या विगार बापा पासून जायते लोक प्रत्येकाने परोक्ष रितीन कुमो करून आसात। तांचे पासून जायत्या लोकांनी ह्या बिगजेक दान दिल्लें आसा आनी आजुनूय दान दिवन आसात। तांचे पासून तोच बाळूक जेजू तांचेर धाराळ आशिर्वादां घालूं दी। तांकां बरी भलायकी फावो करूं दी। तांच्या मिसावान जय तृप्ती फावो करूं दी म्हूण आमी मागया। सगळी सांगता आमचे बापा तुजे नाम पवित्र जाव, तुजे राज सांगाय, तुजे खुशी इस्राएल येता, तुजे संसारान जाव, आमचो दीस पडतो ग्रास आजम गांधी आनी आमी आमचे सगळ्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगस आनी आमकां ताळल्यान पडूंक दिनाका पूण वेळांतले आमकां निवार। हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो। तुज्या भोव भाग्यवंत मये मरयेच्या मजतीन आमी खालतेपणी अदीक गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर। मागीर आमी आयच्या दिसाक नव्यान दिल्ल्या पासत प्लेसिटा पासत आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या भुरग्यां पासत योजना पासत तुटल्या फुटल्या कुटुंबा पासत परगांवांत आसल्या आमच्या भावा भयणी पासत जायती कुटुंबां लोना वरवीं कश्टून आसात, समस्या वरवीं बिगडलीं आसात, जायत्या कुटुंबांत समाधान ना तांचे पासत जायत्या लोकांनी आमच्या लागीं मागूंक विचारलें आसा भुरग्याच्या देण्या पासत तांचे पासत आमी मागया। मागीर आमी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत तोच बाळूक जेजू आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर धाराळ आशिर्वादां घालूं दी म्हूण आमी मागया। सगळीं सांगता आमचे बापा तुजे नाम पवित्र जाव, तुजे राज सांगाय, तुजे खुशी सराय येता तसे संसारान जाव, आमचो दिसपडतो ग्रास आजम गांधी आनी आमी आमचे सगळ्या मोक्षिता तशें आमची बदकां बगस आनी आमकां ताळल्यान पडूंक दिनाका पूण वेळांतले आमकां निवार। हे जेजू तुवें सांगलाय स्वर्ग आनी संसार सरात पूण म्हजी उतरां सरसिनात। तुज्या भोव भाग्यवंत माये मोरेच्या मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाबतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा। मागीर आमी सर पिडेस भावा भयणी पासत ह्या कोरोना पिडे वरवीं कश्टून आसले पासत जिवितांत देदेसपर निराश जाले पासत आमी मागया। जायते लोक ह्या पिडे वरवीं देवाधीन जाले आसा तांचे पासत आमी मागया। मागीर आमी आमच्या कुटुंबांत आसल्या प्रायवतां पासत पिडेस्तां पासत मरणाच्या तणीर आसल्या पासत आमी मागया। मागीर आमी आमचेच पासत आमकां जायती रितीची पिडा आसा, दूख आसात आमचेच पासत आमी मागया। तोच बाळूक जेजू आमकां बरी भलायकी मतीक शांती समाधान जायसली कृपा आमकां फावो करूं दी म्हूण आमी मागया। सगळीं सांगता आमचे नवेनाचे मागणे ये आजपांच्या बाळूक जेजू आमी तुजे मुखार खालतेपणी सरपडता आनी लालेवन मागता। परती तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर तुजे स्वादी काळीज आमच्या मागण्यांनी कडून दी। आमकां जाय जाले उपकार जोड दिवं दी। आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी। कान उडय आमचो आकांत आनी संकश्ट दी। आमकां तुज्या कृपेचो आदार तुका आमी बापा आनी पवित्रात्म्या सवे हरसूंक साश्णाच्या सश्णांक आमेन। स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे सवे रावूं आनी आमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं
आनी तुमकां हांव वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं। जो बापा आनी पवित्रात्म्या सवें चियेता आनी राज करताय सश्नाच्या सश्नांक। आमेन। Jesus.